बोमुगच्या इष्टनो नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पिरेरा सर्व कर्मेलीत याजकांचे नांवीं तुमकां आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. जुनाची 20 आणि 3 तारीख संध्याकाळच्या 12व्या हप्त्याचो बुधवार सान जोसेफ कपासो एक याजक हाचो उडास आमी काडटा. जानेवारी म्हयन्याच्या 15 तारखेर 1811 इसवेन जल्मलो तो जुनाच्या 20 आणि 3 तारखेर 1860 इसवेंत इटलींत अंतरता. आयचो दीस युनायटेड नेशन्स पब्लिक सर्व्हिस डे तशेंच आंतरराष्ट्रीय विद्वांचो दिवस म्हणून आचरण करतात. भोवन आनी भयणीनो, पयल्या वाचपांत आमी उत्पत्ती पुस्तकाचेर नियाळ करन आसाव. प्रत्येक जावन भावार्थाचो बापूय अब्राहम हाचे विशय. सोमारा दीस आमी अब्रामाच्या आपोवणेचेर नियाळ केलो. कालच्या दिसा अब्राहम आनी लोट कशे विंगड जातात त्या विशयेंत आमी नियाळ केलो. आनी आज कितें राखून आसा तें आमी वाचप आयकोवचे मुखांतर समजूंक प्रयत्न करया आनी त्या उपरांत ताचो संदेश कितें तें समजूंक मुखार सरया. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वचप. त्या दिसांनी सर्वेस्पराचें उतर अब्राहमाक एका दर्शनांत आयकोंक मेळ्ळें. भिये नाका अब्राहमा, हांव तुजी ढाल, हांव तुका व्हडयेक इनाम दितलो. अब्राहमान जाप दिली, देवा, म्हज्या सर्वेस्परा, तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? भुरगीं बाळां म्हाका नात आनी दामस्कचो एलिएजर म्हजो दायजी जातलो. आनी अब्राहमान म्हळें, पळय, तुवें म्हाका संतत दिवंक नाय. म्हजो एक घर साकर म्हजो दायजी जातलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकोंक मेळ्ळें, तो तुजो दायजी जावचो ना, बगार तुजो सुपूत दायजी जातलो. उपरांत सर्वेस्पर ताका भायर आपोवन व्हरून सांगूंक लागलो, मळबाक दिश्ट लाय आनी तुज्यान तांत जाल्यार नेकेत्रां मेज. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हणलें, येसुपुरी तुजी संतत जातली. अब्राहमान सर्वेस्पराक सतमनलो आनी हें ताची नितीवनपण म्हूण लेखून आयलें. ताणें ताका म्हणलें, हांव तो सर्वेस्पर, तुका ह्या देशाचो दायजी करचे खातीर कालदेच्या ऊर नगरांतलो तुका भायर हाडलो तो. तेन्ना अब्राहमान विचारलें, सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तूं म्हाका तसो दायजी करतलोय म्हूण म्हाका कशें कळटलें? सर्वेस्परान जाप दिली, 3 वर्सांची एक पाडी, 3 वर्सांचो एक बोकडो, 3 वर्सांचो एक बोकरो, एक कोवडो आनी एक पारवो म्हाका हाडून दी. अब्राहमान ह्यो मनजती हाडल्यो. त्यो कातरून 2 अर्दां केली आनी ती अर्दां एकामेका फूड करून दवरली. पूण सुकणीं ताणें कातरली ना. घी दिवन त्या मासा कुडक्यांचेर पडले, पूण अब्राहमान तांकां धांवडायलें. दीस दारीर पडतना अब्राहमाक गाढ न्हीद पडली आनी तो भियान थरथरलो. दीस दारीर पडोन काळोख जालो तेन्ना एक दुवरतें आगठें आनी एक जळती सूड दिश्टी पडली. ती मासाच्या कुडक्या मदल्यान उतरोवन गेली. त्या दिसा सर्वेस्परान अब्राहमा कडेन एक सल्लो केलो आनी म्हणलें, तुजे संततेक हो देश हांव दितलो, इजिप्ताचे न्हंयतावन युफ्रेटीस महान्हंय पर्यंत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार.
पळोवन न्ही बनिनो थोडे पोटी ह्या पवित्र पुस्तकांतल्या व्यक्तींक चिंतना नियाळतना आमी चिंचे आसा ते व्हडले मनीस आबा ते भावार्थाचे हिरो तांणी कांय सूख करूंक ना तांणी कांय दुबाव उसारलेलो ना ते परफेक्ट ते संपूर्ण तांचे थंय कांय उणेपण ना म्हूण आनी अशें आमी आखरेक चिंतचे आसा तांचे बरी मजान जावंक साध्य ना बा ना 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 तो सांत ती भाग्यवंत तांचे बरी मजान जावंचे ना बा खंडीत जावंचे ना पूण आयचें वाचप आमी सूक्ष्मयेन व्हरून पळयलें जाल्यार जे कितें आमी आत्तां सांगलें तें सूख म्हूण आमकां दाखोवन दितलें जे कोणाक आज आमी भावार्थाचे हिरो वा महान व्यक्ती सांत भाग्यवंतू आनी पोरण्या तेस्तामेंतांतले पात्रियार्क प्रत्येक जावन आयच्या वाचपान पळोवंक मेळचो अब्राहाम हे सकड मनीस कशें हांव आनी तूं मनीसगी तशेंच तेय अस्कत अबल हाच्या उतराच्या आदारान हे सत आमी समजूंक प्रयत्न करया पळया आयचें वाचप सुरू जाता त्या दिसांनी कोंकणींत त्या दिसांनी म्हूण आसा त्या दिसांनी कितें जालें सर्वेस्पराचें उतर अब्रामाक एका दर्शनांत आयकोंक मेळ्ळें आनी म्हळें भियेनाका अब्रामा हांव तुजी ढाल हांव तुका वोडेक इनाम दितां ढाल म्हळ्यार तुजें रक्षा कवच म्हूण आतां इंग्लिशांत तें वाचप अशें सुरू जाता आफ्टरवर्ड द लॉर्ड स्पोक टू एब्राहम इन अ विजन उपरांत देव अब्रामा कडेन एका दर्शनांत उलयलो उपरांत म्हळ्यार केदळा खंयच्या उपरांत उपरांत म्हळ्यार ताच्या पयलींच्या गडितां उपरांत पयलींची गडितां कसलीं देवान कितें म्हणलें उठ आनी वच हांव दाखयता त्या गांवाक एड्रेस ना गुगल मॅप ना कांय कळीत ना खंय वेचें वच तितलें सुलाभ न्हय आसलें अब्रामाक उठोन वेचें ताचो गांव ताची कुटुंबाची ताचें बिझनेस ताचो लोक ताचो जागो हें सकट सांडून ताणें वचोचें तो पॉयंट करता आसतना ताका बोरगोळ अनुभव करूंक मेळ्ळो त्या गडिता उपरांत देव ताचे लागीं उलयलो पळय आनी खालच्या दिसा कितें घडलें आमकां कळीत आसा कितें घडलें अब्राम आनी लोटा मदें झगडें जालें तें एक दुका बरीच घडीत पळया ही सकड घडितां कश्ट संकश्ट अनुभव केल्ले उपरांत सर्वेस्पराचें उतर एका दर्शनांत अब्रामाक आयकोंक मेळ्ळें अब्रामा हांव तुजी ढाल केन्ना गालटो जाताना लाठी चार्ज करतना पुलिसाच्या हातान तुमी पळयलां आसतलें कितें आसता एका हातान बॅत आसता
आनी एका हातान कितें आसता, तांकां आपाय जायनातले बरी एक शिटा भशेन आसता. म्हणजे कोणी फातोर उडयतीत जाल्यार, तांकां मारतीत जाल्यार ते तांच्या आंगाक लागनातले बरी आडावंक. ढाल. हांगा देव म्हणटा, तुजें रक्षण कवच हांव, तुजें ढाल हांव, तुका कांयच बादाक जायनातले बरी हांव पळयतां. केन्ना म्हणलें ताणें? ताच्या जिवितांतले सर्व कश्ट संकश्ट ताणें अनुभव केल्ल्या उपरांत. त्या देखून मुखार भोवन न्ही भणिनो, आमी कश्ट संकश्ट आयिल्ल्या वेळार थरथरचे नाका, देदेस्पोर जावचे नाका. पळया, अब्रामाच्या जिवितांतय ताकाय अनुभव करूंक मेळ्ळें. आनी आतां कितें करता अब्राम? देवान म्हळें, तुका एक व्हडलें इनाम दिता हांव म्हूण. थोडे फावटी आमी म्हणटा न्ही, तुका एक गिफ्ट दिता, तूं परिक्षेन इतले मार्क्स काडशी जाल्यार हांव तुका एक गिफ्ट दिता. भायर तावन येताना, हांव गांवाक येताना तुका तें हाडटां. आनी तक्षण आमी कितें विचारचो? म्हाका कितें दिताय, म्हाका कितें हाडटाय? ओके, हांव डिस्टिंक्शन काडटां, कितें दिताय म्हाका? अब्रामय म्हणालो, तुवें म्हळें मू म्हाका एक गिफ्ट दिता म्हूण, म्हाका एक इनाम दिताय म्हूण. कितें दिताय इनाम? देवा म्हज्या सर्वेस्परा, तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? भुरगीं बाळां म्हाका नात. 75 वर्सां आसतना तुवें म्हाका एक बासोवणी केल्ली, पूण हे धोळी कांय जावना. इतलीं वर्सां गेलीं आतां, इशीन पयस तिशीन लागीं म्हूण जालां, हांव मोरोंक जालां, म्हाका भुरगीं नात, आनी काल इनाम दिताय म्हाका तूं? म्हजे लागीं आसलें सक्कड एलियाजाराक ताच्या हातांत वेतेलें. म्हजो घर साकोर म्हजो दायजी जातलो, म्हाका भुरगीं नात, आनी काल इनाम दिताय तूं? पळय मुखार भोवन न्ही भणिनो, एक नॅचरल रिॲक्शन, स्वाभाविक रिॲक्शन. देव म्हणटा, अब्रामा हांव तुका व्हडलें इनाम दिता म्हूण. आनी अब्राम विचारता, तूं काल इनाम दिताय म्हाका? म्हाका हे धोळयेक भुरगें दिवनाय तुवें, आनी काल इनाम दिताय तूं? अब्रामाक कळीत नासलें, ताका भुरगें नातलो समस्यो देव आतां परिहार करचार आसलो म्हूण. ताचे लागीं कितें आसा आनी देव कितें ताका दिवंक आशेता ताच्याकी चड ताचे लागीं कितें नातल्लें ताचे विशयन तो चिंता. जायते फावटी आमकांय तशेंच घडटा न्ही. आमचे लागीं कितें आसा वा देवाचेर भरवोसो दवरल्यार आमकां कितें मेळटलें ताचे विशयन चिंतच्या की आमच्या लागीं कितें ना ताचे विशयन आमी चिंतूंक वता. आनी हो अब्राम एकलोच न्ही, असले जायते मनीस आसात पवित्र पुस्तकांतच. आमचे मदें सोडा, पवित्र पुस्तकांतच आसात तशे. जोब, ताची काणी तुमी आयकल्या. आपूण नितीवंत म्हूण दाखोवन दी देवा म्हूण तो कितले दीस मागता देवा लागीं. हांवें कांय चूक करूं ना देवा, हांवें एक प्रामाणीक मनीस, हें दाखोवन दी तूं. म्हजे इश्ट म्हणटात हांवें पातक केलां, आनी एकलो म्हणटा हांवें देवा तावन तुजे तावन पातक लिपयलां, आनी एकलो म्हणटा तुवें म्हाका शिराप घालाय म्हणून. आतां तूं दाखोवन दी न्ही, हांवें कांय चूक करूं ना, म्हजे लागीं पातक ना, तूं म्हाका शिराप दिनाय म्हूण दाखोवन दी न्ही.
जेरेमाया म्हणटा तुवें म्हाका मोस केलोय. देवाकत म्हणटा तो, तुवें म्हाका मोस केलो, यू डिच मी, यू ड्यूप्ड मी. मोगार पडुल्ली तो संबंध आखेर जाल्ल्या वेळार चेडू चेड्याक म्हणटा तुवें म्हाका मोस केलोय, तुवें म्हजो फायदो उठयलोय. वा चेडोय तशेंच म्हणूंक शकता, तुवें म्हाका मोस केलो, यू ड्यूप्ड मी, तुवें फटी मारले. जेरेमाये तेंच म्हणटा. पेद्रू नव्या तेस्तामेंतांतलो पेद्रू म्हणटा जेजू आमी सक्कडी सांडून आयल्या आमकां कितें मेळटा. भोवन आनी भयणीनो, ह्या सगळ्यांचें जिवीत पळयलें जाल्यार देवान तांकां अनाथ कर्ण सोडूंक ना. तांणी विचारलेल्या सवालाक तक्षण देवान जाप दिवन जावंक पुरो. आनी तशेंच आमच्या जिवितांत घडता. विचारलेल्या सक्कड सवालांक देव जाप दिना, पूण ताच्या वेळार तो जाप दिनासतना रावना. हें सत. आमी विचारलेल्या तक्षण आमच्या सवालाक जाप मेळची ना, पूण देव ताच्या वेळार जाप दिनासतना रावचो ना. आनी आमच्या जिवितांत ह्या मनशांच्या जिवितांत घडले परी देवा लागीं सवालां विचारया, जाप सोदया. कित्याक म्हाका तुवें अशें केलां, कित्याक म्हाका तुवें तें दिवं नाय, कित्याक म्हाका तुवें हें दिवं नाय, कित्याक इतले दीस हांव मागलेलें म्हाका दिवं नाय, कित्याक असले पिड्या धाडल्याय, हांवें कितें केलां, कित्याक ताका तशें केलां, कित्याक अशें केलां. हजार सवालां विचारया म्हण आमकां भोगता. आनी अशें विचारल्यान कांय सूख ना मुगाळ भोवन आनी भयणीनो. आमचे दुबाव, आमचे समस्ये, आमची दुकां, आमची बेजाराय, आमचे एकसुरपणू, आमची सलवणी देवा लागीं वेल्ल्यांत, देवा लागीं वांटून घेतल्यान कांयच पाड ना. जायते पटी आमी चिंतचे आसा ना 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 देवा लागीं तें पुरो सवाल करूंक नजो आबा, देवा लागीं विचारूंक नजो आबा. ना मुगाळ भोवन आनी भयणीनो. देवा लागीं तशें सांगिल्ल्यांत, आमचो दुबाव उसारल्यांत वा जापी सोदल्ल्यान कांयच वायट ना. मोरयेन चयती तिका बरी खबर हाडल्या वेळार मोरयेन म्हळें अरे म्हाका काजर जावना सायबा, हें कशें साध्य. पोर सोमारा दीस आमी स्नानीक जुवांवचें जल्माची परब संभ्रमली. जाकारिकी अशेंच जाल्लें आनी जाकारिनी विचारलें हें कशें साध्य. हांव म्हातारो जालां आनी एलिझाबेथी तिकाय साध्य ना, हें कशें जावचें. भोवन आनी भयणीनो, भावार्थ म्हणलेंच आमी सक्कड दोळे धांपून पातयेचें म्हूण ना. देवा लागीं सवालां विचारयेत, जापी सोदयेत. आनी मागणें म्हळ्यार कितें, मागणें म्हळ्यार तेंच न्हय म्हणा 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 म्हणचें. कोणेंगी बरोवन दिल्ली मागणी आसात तें म्हणचें आनी चिंतचें जालें हांवें मागणें केलें, म्हजो भावार्थ गट आसा म्हूण. मागणें म्हळ्यार संभाशण, मागणें म्हळ्यार उलोवचें. तुज्या इश्टा लागीं, तुज्या मोगाच्या व्यक्ती लागीं कोणेंय बरयल्लें तूं वचून वाचताय गी. कोणेंय बरोवन दिल्लें स्पीच तांचे मुखार वाचताय गी. वा तांचे लागीं उलोवंक वेच्या पयलें तूं विचारताय गी आळे हांव म्हज्या फ्रेंडा लागीं आज उलोवंक वेतां, कितें उलयचें ताचे कडेन, कशें उलयचें, खंयचे शब्द वापरचे, कितलो वेळ उलयचें. ना न्ही गी. पगार आमच्या काळजांत कितें आसा, आमच्या मनांत कितें आसा, आमकां कितें बेजाराय भोगता, कितें आमकां दोसता, हें सक्कड आमी चिंतिनासतना म्हळ्यार कांय मुलाज नासतना, भेन नासतना आमी उलयता. आनी त्या वेळार आमकां वेलगडलोय कळना, आमकां धैर्य मेळटा, आमकां आदार मेळटा, आमकां बुजवण मेळटा, सांगात मेळटा. तो कितें म्हणत कोण ना, तो जोर करीत कोण ना, तो हासत कोण ना, अशें चिंतावंक गी ना. आमची इश्टगात तितल्या गुंडायची जाल्यार हाची खंयची फिकीर आमकां आसना.
तेंच मुखार पावून निबडीन मागणें म्हळ्यार तेंच. मागणें म्हळ्यार तशें जायजें. न्हय कोणेंगी बरोवन दिल्लीं पुस्तकांतली तांतली हांतली मागणी वाचची. बदलाक स्पॉन्टेनियस जावन स्वंत जावन देवा लागीं उलोवचें, संभाशण करचें. आमकां कितें दोसता, कितें बेजाराय आसा, कशी एकसुरपण दोसता, कसले समस्या आसात, कसली पिडा आसा, कसली दूख भोगता, हें सक्कड ताका सांगचें. थोडे फावटी जाप दितलो तो, थोडे फावटी जाप दिनात. आनी दिनातल्या वेळार ताच्या वेळा खातीर, ताच्या जापे खातीर राखून रावचें. अब्रामानी तसली सोंसणीकाय दाखयली. तसलो भावार्थ ताणें दाखयलो. आनी त्या देखून आज तो भावार्थाचो बापूय जाला. बेश्टें जावना, बेश्टें जावना. आनी आमच्या जिवितांतय बेश्टें जावचें ना. कई केसरादरे मात्र बाय मोसरू. देव आमकांय व्हड इनाम दिवंक आसा. तो राखून आसा. बरोवश्या, भावार्थ उसारया आनी ताचे लागीं आमचो संबंद ओपन जावं दी, स्पॉन्टेनियस जावं दी. नाटकी नाका, दुसऱ्यांच्या दोळ्यांक माती घालूंकय नाका. बकार स्वाभावीक जावं दी. पळोवन न्ही भणिनो, देव सदांच आपणे केल्ल्या बसवणेक प्रामाणीक. हें पवित्र पुस्तकांत आमकां हर एका पानांत म्हणले बरें दिसून येता. आनी आयच्यो किर्तनी तोच विशयी आमच्या मोतीक परत्यान एक फावटी उगडासाक हाडटा. किर्तनकार म्हणटा, ताणें केल्ले बसवणेचो 1000 पिळग्यां पर्यंत सर्वेस्पर सदांकाळ उगडास दवरता. आतां 1000 पिळगे उपरांत उगडास दवरिना म्हूण अर्थ न्हय हांगा. हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार देव आपणे केल्ली बसवणी सस्नाक उगडासाक दवरता. तर आतां हें किर्तन आमी हें चिंताप मोतीन दवरून मागया. श्लोक. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा. सर्वेस्पराक वाकणा ताचें नांव हरसिया. परजा मोदें ताचीं कार्य परगट करा. ताका तुमी गितां गाया, ताची होगलीक उसारा, ताची सर महात्कारी वर्णिया. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांचीं काळजां संतोश बरी जावं. सर्वेस्पराच्यो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचें मुखामोळ सोदीत रावा. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्या विस्मितांचो उगडास काडा. ताणें उसारलेले न्याय निर्णय तुमच्या मोतीक हाडा. तुमी जावन आसात ताच्या सेवका अब्रामाची संतत. ताणें विंचून काडलेल्या जाकोबाची भुरगीं. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा. ताणें केल्ले बसावणेचो 1000 पिळगे पर्यंत. ताणें केल्ल्या सोल्ल्याचो सदांकाळ ताका उगडास आसा. ताणें अब्राहमासोवें केल्लें करार, इसाकाक सपूत घालून दिल्ली भास तिसती. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्ट जातल्यां पासत मागणें.
मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टातना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टाच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टातल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टातल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टातल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टातल्यां पासत विनाती कर. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. प्रत्येक जावन जॉन नोरोन्ना ताणे मुंबय तावन जिविताची 75 वर्सां संभ्रमता. तशेंच जुलियट आरान्ना कार्कळ उडुपी तावन फादर जॉन सायरस डिसोजा कर्मिलीत, सिस्टर मारिया पुणेंतली कर्मिलीत भितरली मात्र आनी वालेरी फर्नांडीस गोवा तुमकां जल्मदिसाचे सुभाशय. हॅपी बर्थडे. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच देवदीन जेकब वॉल्टर पिरेरा कडपाडी उडपी तावन, रॉबर्ट डिसोजा कडपाडी उडपी तावन, कॅथरीन डिकुन्ना मडेंत्यार तावन आनी जुलियाना सेरावो मडेंत्यार तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. सर आमच्या दानी पासोतू, बेनिफॅक्टरां पासोतू, बायबल डायरी तशेंच एज्युकेशन फंडाक दान दिल्ल्या पासोतू ह्या वेळार आमी मागतांव. जे कोणे तांची तेसावां धाडल्यांत, जे कोण आज पॉयंट करता, जे कोण आज इंटरव्यूक वेता, जे कोण बऱ्या सैरिकेच्या सोदनेर आसा, कामाच्या सोदनेर आसा, जे कोण भुरग्याच्या देण्या पासत मागते आसात, जे कोण कुटुंबांत शांती समाधान रास करचे पासत मागते आसात, घोव बायला मदो संबंद बरो जावचे पासत मागते आसात, जी भुरगीं विद्यार्थी एग्जाम बरयते आसात,
जे कोण स्त्रियो भुरग्याच्या येण्यापासून तो राखून आसात, गुरुवार आसात, सुमेस्त पासून आमी मागता. मोगळा जेजू, आयज तुज्या उतरा मुखांतर तूं आमचें ढाल, तूं आमचें रक्षण, तूं आमचें सांगत आसाय आमी एक सुरे न्ही म्हूण तुवें दाखोवन दिलाय. आनी मात्र न्ही, आब्रामाक दिल्ले भशेन आमकांय एक इनाम दिवंक तूं आसाय. हें इनाम जोडचे खातीर आमी बरोवशाचे भावार्थाचे व्यक्ती जावंक आनी आमच्या जिवितांत येवचे सर्व परिक्षा ते धैर्यान संतोषान फूड करूंक आमकां आदार आनी कृपा दी. आयची सर आमची कामां योजना तूं पुताक पावय. तुज्या आशिर्वादान आमचें जिवीत भरलेलें जावं दी. तूं जियेतायने रास करताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन. सर पुतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन. हो ऑडियो तुमी आयकला, हेरांक धाडूंक विसर नाकात. धाडटना ह्या ऑडियो सांगता एक टेक्स्ट मेसेज आसा ती धाडा, कित्याक म्हळ्यार तातूंत वाचपां आसात ह्या नियाळाचो विशय कितें म्हणून आसा. हर एका दिसा आमी तुमकां 3 भासांनी धाडटा, कोंकणी, इंग्लीश आनी कन्नडा. तिनी नियाळ एकच न्हय, ते वेगवेगळे नियाळ. तुमकां तिनी भासो येतात जाल्यार तिनी आयका, देवाच्या उतराची ग्रेस्तकाय कितें म्हूण समजून घेया. हो ऑडियो 3 जाग्यांनी मेळटा. एक व्हॉट्सअपार हांव तुमकां धाडून दितां. दुसरें कार्मेल प्रेरण म्हणून एक मोबायल ऍप आसा एंड्रॉयड फोनाक मात्र. तें तुमी डावनलोड केलें जाल्यार तुमकां थंय ऑडियो मेळटा. गुगल प्ले स्टोराक तुमी वचून कार्मेल प्रेरण म्हूण टायप करा, तुमकां तें ऍप मेळटा, तें डावनलोड करा. ऑडियो सांगता भावार्थी जिविताक जाल्लें सक्कट थंयसर मेळटा. मागणी, नोवेना, कुर्साची वाट, अंतस्करणाची जडती, कंतारां, युट्यूब पुरो मेळटा. दुसऱ्यान हो ऑडियो युट्यूबारय मेळटा. आमचें एक चॅनल आसा कार्मेल प्रेरण म्हणून. तुमी थंयसर तें सबस्क्रायब केलें जाल्यार आनी उपरांत थंयसर आसच्या बेल बटनाक क्लिक केलें जाल्यार केन्ना आमी नवो व्हिडिओ अपलोड करता तुमकां तक्षण कळटा. 3 जाग्यांनी हो ऑडियो मेळटा. आयका, हेरांकी धाडा. एखाद्या वेळार तुमकां कोण धाडटात ती धाडनात वा वेळ करून धाडटात वा थोडे फावटी विसरतात जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा वा फोन करून कळया. हांव तुमकां आदल्या दिसा राती धाडून दिता. तुमकां राती आयकूंक आनी उपरांत सकाळीं उठून मिसाक वचूंक आनी मिसा वेळार देवाचें उतर वाचतना तें बऱ्यान समजूंक आदार जातलें. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता, हांव फादर स्टीवन पिरेरा, करमलीत पाद्र्याबो, 9481263229. देव बरें करूं. पल्ल्या परत मेळटा. मोग आसूं.